आई आझाद मैदानाचे तुम्ही 7 दीस काढले, यो वस केले आता परतून हांगा कारापुरा येयलेले अजून पासून तुमकां न्याय मेळना तर आनी कितलो तेंप पासून रावतली? आता कितको तेंप बसून रावतली म्हणून आमकां बसूंक जाता तितके तेंप बसून बसतले आमी. सरकार काय कानूय आले ना मनूय आले ना फुड्यांच्यान वयता पूण तो दिश्टी पडना कांय करना मातयेच्यो मारीत गेलो आपूण. ताका कांय लोकांचें पडलेलेंच ना आनी कोणाचेंच पडलेलें ना. तांकां ना म्हणजे ह्या सरपंचांक सांगना ती वर्रात सांगता की जाणा आमी 7 जाणां सायनी दिवन आमी गांव तुमचो विकलो अशी म्हणून सांगता. म्हणटा तुमकां हे पयलीं कोणी दिलें 7 जाणांनी सायनी मारून गांव विकूं? कोणी तुमच्या बापायन हाडून दवरलेलो गांव विकूं? ताका कोण धनी ना. आमचे नेणटे जाणटे थंय रुजले आत्माच्यांचो थंय तळ मळटा तुमकां सुशेग सुद्दां दिवचें ना. खाल्लें तुम्ही पोटभर खाल्लें तुम्ही खाल्लें आनी बाकीच्यांनी खाल्लें आनी आमच्या भुरग्यांक कितें दवरलें? आमच्या भुरग्यांक दवरलें कितें? तुमच्या भुरग्यांक दवरलां आमचें नांव करून तुमच्या भुरग्यांक पेटो भरून दवरल्या तुमी आपलें राज्य करून. तुमचें राज्य जावचें ना. जें जावंक जाय तेजें राज्य जातलें तर तुमचें अशें सत्यानाश करून तुमी आमचो दवरूं ना. तुमचो दवरला तुमच्या भुरग्या बाळाचो ल्हाना व्हडाचो नेणट्या जाणट्याचो आमचो दवरूं ना. आमी ह्या भरवशार आतां आमी दीस काडटा. आमी आनी कोणाच्या भरवशार दीस काडिना. ती कितें करता पळय न्हू तीच आमी पळयता आनी पळोवपाचें आनीक आमचें कांय उरना. कित्याक दायी कडेन गेल्यार दायी कडेन आमचें कांयच जायना. तांकां सगळें न्याय मेळटा आनी आमकां कित्याक मेळना? आमी कोण बसता ती भुतां कशीं दिसता तांकां? ते व्हडले आमदार सरपंच व्हडले ते आनी आमी कोण भुतां? तीच भुतां जातलीं. ती आतां वर्रात आतां खान वार गाडयांनी बी वर्रात भोंवता सामकी टायट खंत हुस्को नासतना मात तुमकां शर्म दिसना? अकलेचें मातूय वागूं ना लज्जेचें कांय वागूं ना. सोडून दिलें सगळें तर तशें सोडून दिवंक जायना. मात तरी पदराक कितें दवरूंक जाय आपल्या पदराक दवरल्या शिवाय मनीस शाणें जायना. सगळ्या जगार सोडलें म्हणून तर तुमी जगार सोडून येयल्या म्हणून तुमी तशें कर्म केलां. तुमच्या आवय बापानूच तें कर्म केलां म्हणून तुमकां तीच देख दिल्या तुमच्या आवय बापान. तशें आमकां दिवंक ना. आमच्या आवय बापान दी आमच्या आवय बापान केलां पळय न्हू तेंच आमी घेता पदराक. आमी लोकांचें आमी घेयना लोकांचें गावता म्हणून. तें मार पडटा फाल्यां तुमचो सत्यानाश जातलो. जे तुमी हें दवरलां पाप करून तें तुमच्या भुरग्यांक जाप दिवची पडटली आनी दिवचीच पडटली. तशें आमी सरपंच कितके खाल्ले आनी कितके कशें कितें जालें तें सगळें पळयलें आयज पासून. तेजें केन्नाच घर जावंक ना. सरपंचाचें केन्नाच घर जावंक ना. जालां कशें जे पळय दुसऱ्याची तानबूक पळयल्या पळय न्हू तशें तेजी बी देवान तानबूक पळयल्या. सरपंच सगळेच नागोणे आसना. आपलें पोट भरता आनी जगाचें पोट भरता ताका सरपंच म्हणटा. हांकां असले वानर मारांक सरपंच म्हणटलो कोण? आमी म्हणना सरपंच हांकां असले वानर मारांक. सरपंच हे वायट आहा पाड आहा ते. सरपंच जाले कितके मेले कितके आनी आतां आसा कितके सगळें आमी दोळ्यांनी पळयलें. तर हेंच्यांनी पळोवना ती नेईन जाल्या सरपंच म्हणून तेंच्यांनी ही गुवाची वडी हातीन घेतली. तुम्ही म्हणले पळय सरपंच बरे आहा म्हणून थोडे जावन गेले बरे ते लोकांचे चिंतून गेले. दिसता फुडें जेन्ना इलेक्शन येतलें त्या टायमार बरे मनीस ह्या पंचायतीन पावचे पळय बरे पावल्यारूच ते बरें जातले आनी वायट पावलो जाल्यार तो बरें जावचें ना. ते वायटूच जातलें आनी बरोच आमकां कोणी गावल्या पुरो अशी आमची इच्छा आसा आनी लोकांना आमकां सगळ्याक येवन साथ दिवचें आनी हें आमचें कशें कितें तें करून घेवचें इतकेंच हांव म्हणटा आनी हांव कांय म्हणना. आई तूं हिंगा आझाद मैदानार बसताली पळय तेन्ना लोक तुका येवन म्हणटाले ती आई ती आई ती आई ती उलयता सारकी बरी हें डेरिंग म्हणटाली तुका. डेरिंग म्हणजे कोणाचो भंय आहा? आमी काय चोरून खाल्ला कोणाचें? हय आमी कोणाचें चोरून खाल्ला? आमी कोणाचें थंय 4 आण्याचें फुगोवन ना. खाताल्यांक भंय आमकां भंय ना. खाता पळय न्हू ताकाच भंय आसता तोच फाटीं फुडें येतलो. खायना फाटीं फुडें केन्नाच येवचें ना. तो सामको टायट रावतलो. अशें आमी कोणाचें खावंक ना आजून पासून खावंक ना. हेच्या फुडलें सांगना आयचें सुद्दां सांगता फाल्यांचें सांगना. आमी कोणाचें खावंक ना. आमी आपलेंच आजून पासून करून खाता आनी आमच्या भुरग्या बाळाक सुद्दां आमी तीच देख दिल्या. आमी लोकांच्या हारकी आडवारची देख इच्छा वानर माऱ्या हारकी दिवंक ना. तेंच्या आवय पण सगळो धंदो तसलोच करून घेयला म्हणटकूच तांकां घेवचोच पडटा तो धंदो. देव बरें करूं आई.